ओके मातशी सायड मातशी सायड मातशी सायड चल चला चला बरं काय नमस्कार या निमित्तानं पाहू आणि तुम्ही ओपन जाता आयची मिटींग जाली आमची ती फॉर्म्युला 4 बद्दलूच जाल्लेली कित्याक जावपाचें काम जाता 5-6 दीस आसा कित्याक काम सड्यार चालू आसा वॉर्ड नंबर 5 मातशें गटर बिटर सगळे मोडले थोडे आनी थंय तेंचो ट्रॅक करपाची तयारी आसा पूण ते प्रॉब्लम जालो कित्याक आमकां लोकल बॉडीसांक कोणाक खबर ना ते चलता म्हणून हो बोवाळ जालो हांवें डेप्युटी कलेक्टराक खबर ना आनी म्हाका तरी खबर ना म्हणून ते ब्लँक जाले आनी हो प्रॉब्लम जातकच कावन्सिलर त्या एरियान ते म्हटलें बाबा ते बंद कर म्हणून ते बंद कर म्हणटकच मागीर थोडे कितें जालें सीओक सांगलें सीओन ते म्हटलें ऑलरेडी कॅबिनेट डिसिजन येयला तो ते फॉर्म्युला 4 येता म्हणून काय न्हू म्हणून हांवें म्हटलें फॉर्म्युला 4 येता जाल्यार मातशें लोकांक थंयसर त्रास जाता ते आमी पळोवया म्हणून आनी पयर आमची मिटींग जाली हे मिटींगेक स्टार्ट जातात एक्चुअली हें केलें की बाबा थंय फॉर्म्युला 4चें काम चालू आसा गटर बिटर पडल्यार ते तूं थंय बंद करपाक जाय म्हणून हांवें चीफ ऑफिसर सांगलें सद्याक तर तूं बंद कर कित्याक फाल्यां सीएम येतात न्हू सीएमाचें कितें डिसिजन आसा तें आमी आयकया आनी मागीर फुडलें आहा तें पळोवया म्हणून आयज मागीर आमी वचून तें हें केलें आनी स्टॉप केलें तें काम आनी आयज सीएम जेन्ना येयलो आनी आमकां आपयलो आनी सीएमान आमकां तें ड्रॉईंग दाखयलें आनी ओवरऑल सांगलें बाबा हे फॉर्म्युला 4 हो व्हडलो इव्हेंट अख्ख्या व्हडलाचो इव्हेंट आनी तेतून गव्हर्मेंटाक आनी आमच्या गोवा खातीर कितें बेनिफीट आहा तेंय सांगलें थंयसर बाबा एक ब्युटिफिकेशन ऑफ सिटी म्हणून जातलें म्हणून आनी तेणी सांगलें बाबा लोकांक हो त्रास जातलो 2-3 दिसां म्हणल्यार मातसो कितें बाबा रोड कितें आसा रोड ना तांकां वचपाक एक्झिस्ट तांकां वचपाक जाल्यार तो रोड करून दिवपाक रेडी आहा म्हटलें पूण आमी ताका कितें सांगलें कावन्सिलाक प्रॉब्लम काय ना कावन्सिलाक इतलोच प्रॉब्लम आसा बाबा ते लोकांक त्रास जावपाक ना 5 आनी 6 नंबर जो वॉर्ड आसा त्या लोकांनी तर तो हेका सिग्नल ग्रीन सिग्नल दिलो जाल्यार ते कावन्सिलर म्हणल्यार आमकां प्रॉब्लम ना आतां लोकांक खबर ना आनी लोक भायर येयले म्हणून हो येदो व्हडलो प्रॉब्लम क्रिएट जालो आनी क्लियर जावपाक संभवना आसा कित्याक लोकांक खबर ना लोक ब्रँड हाडले बाबा कसली रेस ती थोड्यांनी लोकांनी म्हटलें कित्याक गाडी मारल्या गाडी भायर वयतली आनी हें वयतली आतां सीएमान जें सांगलां 100% ते श्युरिटी घेता असली हेजी व्हडली हें ना कित्याक गाडयो भायर वचपाचें म्हणून पूण तेणी समजयलां आमी तांकां सांगलां तुमी लोकलाक कॉन्फिडन्सान घ्या आनी तुमकां जाता जाल्यार करून घ्या म्हणून आमकां प्रॉब्लम काय ना ओके हो येदो व्हडलो इव्हेंट येता तुमकां कांयच खबर ना म्हणून तेजी ट्रान्सपरन्सी आसा कोण हाडटो अजून म्हाका आमकां नांव खबर ना आतां तुमी आतां ह्या तेंच आमी सांगलें न्हू जर कॅबिनेटाक कॅबिनेट न्हू आतां आमकां कॅबिनेटा बद्दल आमकां काय खबर ना आतां थोडे कितें म्हणटा कॅबिनेटान ठरवलं तें हें जाता पूण सीएम साहेबान सांगलें कित्याक बाबा आमचे कडेन एक चूक जाली बाबा आमकां तुमकां लोकल बॉडीसांक पळोवंक मेळोंक ना कळ्ळें न्हू तेणी ते मागले बाबा अशें अशें आहा म्हणून ते तशेंच तर 1 म्हयन्या पयलीं तर जाल्ले जाल्यार हेका आनी येदो व्हडलो बोवाळ जावपाक नासलो कित्याक सगळ्यांक थोड्या लोकांक जाल्लो जाय थोड्या लोकांक नाका जे काय थंयसर त्या एरियान रावता तांकां त्रास जाता तो पूण जे त्रास जाता तांकां कळटा न्हू बाबा पूण त्या दिसा थंयचे स्थानीक म्हणजे कशें आहा थोड्या ब्लायंड आहा न्हू सद्याक कितें येता आनी कशें येता कोणाक काय खबर ना पूण नाका म्हटलो आतां फाल्यां चीफ मिनिस्टर तर थंय वयता त्या वाठारान वयता आनी तांकां तर सांगता आनी ते रेडी जाता जाल्यार आमी कोण हाडूंक शकना त्या लोकांकूच जाय थंयसर आनी तेंचें कितें बरें जाता जाल्यार ते म्हणटले ओके म्हणून माझा एक प्रश्न आसा तुमी आतांच म्हणलें की तुमकांय खबर ना एक्झॅक्टली कशें कितें तें पण आमकां कावन्सिलाक खबर ना अशें म्हटलें तशें लोकांचोय प्रश्न आसा की तांकां खबर केलें सीएमान आमकां विचारलें कितें प्रॉब्लम आहा आमी सांगलें लोकांचो प्रॉब्लम आहा जेन्युअन प्रॉब्लम आहा बेश्टे आमी विरोध करपाक म्हणून येवंक ना हांगासर आनी ते लोक स्थानीक लोक बेजार आहा इतली वर्सां ते तुमच्या खातीर बीजेपीचे कार्य केल्ले कार्यकर्ते आहात तितून जनरल पब्लीक आहा सगळे तरेचे लोक आहा ते लोक जेन्युअन जे आज म्हाका सीएमान आमकां भितर सांगलें खरेंच ते प्रॉब्लम आसा
आनी तो तितलो स्ट्रेस कितले 400 मिटर सीएम कितें म्हाका सांगतालो की 400 मिटर 500 मिटर स्ट्रेसाक प्रॉब्लम आसा, लोकांक त्रास जातलो हे सीएमान मान्य केला आमकां भितर. आनी आमकां तेणें हें सांगलां की लोकांक आमी पयलीं कॉन्फिडन्स घेवच्या पयलीं आमी हें काम चालू केलें, ही आमची मिस्टेक. हांवें म्हणलें तें कोणाचें डिसिजन कोणें करूंक जाल्लें साहेब, की हे तुज्या लोकल आमदारान करूंक जाल्लें. जाल्यार तेणें सीएमान सांगलें हय आमची चूक जाली, आमी कितें तरी डिसिजन घेता आनी आमी तुमकां कळयता म्हूण सांगलां. हांव सीएमाक इतलेंच सांगता की लोकांच्या हितान डिसिजन घेवचें आनी कितें लोकांचें बरें जाता तें करचें, इतलेंच सीएमाक रिक्वेस्ट करपाक आमी येयल्ले आनी रिक्वेस्ट करून आमी आतां वयता. देव बरें करूं. तशें कांय सांगूना, कॅन्सल जातलें सांगूना आनी जातलें म्हूण सांगूना. आमी रिक्वेस्ट केला सीएमाक की आमी पांया पडले सीएमाचे की तुवें बाबा हांगासून व्हरचें, आमच्या जनरल पब्लिकाक ते त्रास नाका, तुमी आनी खंय व्हरा आमकां कांय प्रॉब्लम ना, पूण आमच्या ह्या एरियेन जें नाका तें फिजिबल ना हें आमी सीएमाक कळोवन दिलां आनी सीएमान मान्य केलां की थंय फिजिबल ना म्हणून. खंयचेच लोक जे भायले लोक येवचे ना, मुरगांव त्या वाठारांत जे इफेक्ट जातले लोकांक त्या लोकांक तूं येवन मेळ. तूं आमकां फक्त एक दीस पयलीं कळय की बाबा आमी सीएम आपूण फाल्यां येता म्हणून. आमी ते सांजचे मातशें लेट येवचें की लोक कामाचे मनीस, ते कामाचे मनीस सांजचे 7 उपरांत येयले उपरांत तूं तांकां स्थानीक लोकांक मेळ. आमी कोण दोन कावन्सिलर इफेक्टेड आहा तांकां घेवन आमी येवनी, आमदाराकूय आपले त्या एरियेच्या लोकांक आपोवनी, जे लोक इफेक्ट आहा तांकां येवन सांगूनी की लोक कितें ग्रेवन्सीस आहाय तर आयक आनी मागीर डिसिजन घेवन सांगलां. अशें आमकां सीएमान सांगलां, आपूण येता म्हणून सांगलां, आपूण आतां खबर ना जातलें काय ना. मुख्यमंत्र्यान येता म्हटलां, सीएमान सांगलां आपूण कळयता म्हणून तुमकां आपलें डिसिजन. सो येता जाल्यार वेल एंड गूड. आमकां लोकांक सांगपाक मेळ्ळें बाबा सीएम येता की अमके दिसा तुमी येया आनी लोकांचे ग्रेवन्सीस सीएमान आयकचे न्ही, ते आमकां सीएमाक रिक्वेस्ट केल्या. आनी सीएमाक आमी अजून हें करता की येवचें आनी लोकांची ग्रेवन्सीस आयकचे, मागीर तेणें डिसिजन घेवचें फुडलें. सीएमान आतां ती रेस कोण हाडटा काय सांगूना ते काय सांगूना, पण आमी सीएमाक हें विचारलां जे इतके काम करता डिस्ट्रक्शन जाला, जे पायपलायन 5-5 होल पडल्या, इवन सेवरेज लायन फुटलेली आहा. आनी तेजे टेन्युअर जेन्ना सीएम डेप्युटी ह्या चेअरमॅन आसलो JSIDचो, तेणें जे लास्ट टायमान जे एडिटिव्ह डक्टायल जे बांदलेले ते डेमोलिश केल्या. सो ते केबल हे आल्या, इवन तेंच्यांनी मड जे हाडले एक्सक्युटेड मड हाडून आमच्या वार्डान जे घातले आनी व्हडले हीप केल्या पळय, आनी ते हीप जर पावस येयलो जाल्यार उदक सगळें आमचे लोकांक त्रास जातले. ते हांवें सीएमाक सांगलां, सीएमान आमकां तेजी एश्युरन्स दिला हे सगळे तुमचे आसा ते रिस्टोर करतले. आनी आमी सांगलां तूं तशें डायरेक्शनूय दी म्हण तांकां. सो सीएमान एग्री केला आमकां ते आपूण ते करतले म्हणून. सीएमान स्टार्ट करना सांगलें की ही जी रेस जी आसा गव्हर्मेंटाची हितून 20 CR आसतले आनी रेस्ट जे ऑर्गनायझर जे आसतले, ऑर्गनायझर आमकां कोण ते क्लियर सांगना सीएमान. आनी तेंच्या ही मुंबय चेन्नय अशे लिमिटेड स्टेटींनी जाता म्हण सांगलें ही, आनी ही आमकां ट्युरिजमाक खूब बुस्ट येतली म्हणून. तेजे सांगलां आमी सांगलां ही डेन्सली पॉप्युलेटेड आहा, तूं हेज्या पेक्षा तूं दुसरे कडेन शिफ्ट कर. आमच्या लिवन ताका सांगलें वेर्ना कर, आनी वेर्ना तो रोड बी खूब वायड आहा, सो तुका थंय चड त्रास पडपा ना करपाक. सो तेणें आपूण डिसिजन तुमकां सांगता म्हण सांगलां. आनी सीएमान आतां आमी मेमोरेंडमूय दिला आनी तेणी आमी सीएमाक कितें सांगलें, लोकांक तर नाका, तुवें तो इव्हेंट आनी खंय व्हरचो, वेर्ना इतली लाखांनी जागो पडलेलो आहा, ती ते पर्मनंट वेन्यू कर. 3 वर्स कितें जाय म्हटलें पर्मनंट वेन्यू कर म्हणून सांगलां आमी. हांवें सांगलां सीएमाक. तशेंच आमी सांगलां सीएमाक की तूं येन लोकांचो एक दीस काड. आतां एज व्हड इव्हेंट करता, करोडान रुपीज मोडटा, 200 करोड कितें मोडटा, तूं एक दीस यो लोकांक सांग. आमी लोकांक अरेंज सांजचे लोक कामाचो लोक थिंगा आनी डेली वेजीस लोक थिंगा. आमचो BJP कार्यकर्ते ते थोडे BJP कार्यकर्ते थोडे लोकल आहाय ते आहाय BJP, ताका येवन तुमी मेळपाचें पयलें एक दीस पयलीं आमी सांग. आमी ते लोकांक सगळें एकठांय करता. थिंगाचे बोबदेले कावन्सिलर्स 5 आनी 6 कावन्सिलर तेंचे वाड्यांत लोक आमी वचून नाकाय थिंगा. आनी तांकां येवन तुमी मेळचें आनी तांकां समज नाका तुवें तो इव्हेंट आनी खंय व्हरचो. आमी तांकां पयलें सांगलां तूं इव्हेंट इतली बस्तीन इतली लोकां क्रावडेड एरियान ती करपाचो न्ही. आनी तो सांगता तोय सीएमूय एग्री जाला की 400-500 मिटर म्हणटा तो थिंगा चड हें आहा कंजस्टेड आहा थिंगा जावपा. आनी तेणें सांगलां सर्वीस रोड आनी कितें सांगलां सर्वीस रोड आनी करपाचो न्ही, तेणें ऑन तो वेर्ना ऑन घालपाचो. आमकां कांय प्रॉब्लम ना, आमी हेजे इव्हेंटाचे एगेन्स्ट ना कांय ना. आमकां इव्हेंट जालो जाय. समज तूं इतले क्रोड्स ऑफ रुपीज मोडटाय तुमी आनी ते व्हरून वेर्ना ऑन घालपाचो. खंय जाल्लो नाका आमकां. इतले क्रोड मोडटाय तुमी तो इव्हेंट ऑन वेर्ना घालपाचो. हिंगा ते लोक सुमार येताय 15,000 बी येताय. हिंगा लोकांक ती एरिया फिट ना. बरें, आज सजनाचो इव्हेंट थिंगाच उरलो जाल्यार कितें करतले? नेक्स्ट स्टेप कितें आसतलें? आमी लोकांक कडेन पयलें वयतले कितें करया. लोक समज म्हणटा की रस्त्यार येवपाक रस्त्यारूच येतले आमी. कळ्ळें न्हू? लोकांक नाका तो आमकां नाका. आमकां नाका. आमी आमी लोकां वांगडा आसा. आनी आमी सीएमाक कशें सांगलेलें आहा
जर तुम्ही येवन कन्विन्स करा लोकांक, जर लोकांक जाय जाल्यार असो, लोकांक नाका जाल्यार नाका. आमी सीएमाक हें सांगलां की कितले दीस जाले उदकाचो प्रॉब्लम जालो आमरू थंय आमच्या एरियेत. सीएमान म्हाका एश्युरन्स दिला भितर आपूण सगळें पळयता, उदक येवपाचें सरळ येवपाचें काम आपलें आपूण तुमकां थोड्या दिसांनी सरळ करून दिता म्हण सांगलां, कळ्ळें न्हू. सो हांव मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता की हे उदकाचो प्रॉब्लम सॉल्व करचो आनी ते आमकां वेन्यू तो चेंज करचो. तेणें आमकां हे असले त्रास नाका. हे पळय चंबर बिंबर सगळे फोडले थंयसर वयर सगळे. हे पळय चंबर फोडले पळय सिवरेजीचे. हे पळय कोणाक काय पडलेलें ना. अरे कोण पळय सुद्दां ना थंय. आमकां असो डेली रावन पळोवपाक जाय. डेली आमी ते चंबरा पासून धांवतले. सो हांव रिक्वेस्ट करता सीएमाक वेन्यू हांगासून चेंज करचो आनी हे सगळे परत सारकें करून दिवचे. लोकांक त्रास जावचे न्ही. सगळे तुजेच कार्यकर्ते, तुजेच मनीस, तांकां तूं परत सारकें करून दिवचें. देव बरें करून म्हणटा की हे सीएमान आमचे ऐकले ग्रेव्हन्सीस आनी ते फुडें आमी होप करता की पॉझिटिव्ह आसतलो सीएम की हांगासून वेन्यू चेंज करपाक. समज सीएमा आमी लोकां मदीं येवन लोकांचें आयकचें, लोकांक आयकून तरी सीएम परत इव्हेंट करता तेन्ना लोक रस्त्यार येतात. तुम्ही वायस चेअरपर्सन कशें पळयता ओवरऑल? म्हाका इतलें सांगपाक जाय, आयज सीएमाचो मूड पळोवन म्हाका जो हांगाचो इव्हेंट कॅन्सल जालो म्हाका दिसता आनी तेजेर म्हाका विश्वासूय आहा फूल. तो इव्हेंट हांगाचो कॅन्सल जालो, तो खंय इव्हेंट दुसरो खंय स्पेस खंय गोंयान पळोवपाक लागलो आसतलो. हांगाच्यान तेणी कॅन्सल करपाचो मूड केला तेजे मुड्या पयलें म्हाका दिसता. मॅडम महिलांक कितले इफेक्ट जातलो आनी तुमी कशें पळयता? हय, महिला जी आसा ती काल तेंच्यांनी आपले कितें जावपाचें आहा ते जितलो प्रॉब्लेम जावपाचो हार्ट मनशांक कितें जावपाचें आहा ते उलयलेली आहा. त्या महिलांका पासून कोणाक नाका आसा. आतां फाल्यांच कळटलें की लोकां बरोबर जेन्ना सीएम उलयतलो पळय तेन्ना कळटलें की कोणाक कितें जाय कोणाक नाका तेन्नाच कळटलें. आयज हांव तुमच्या प्रेसाच्या माध्यमांतून सांगपाक सोदतां जे हांवें सांगलेलें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या मुरगांवा कॉन्स्टिट्युन्सीन येतलो आनी फिजिकली जे काम चल्लां आनी जो ट्रॅक आसा तेजें फूल इन्स्पेक्शन करतलो. आनी त्या प्रमाणे आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर येवन आयज फूल जो ट्रॅक आसा तो इन्स्पेक्ट केलो. ताणें फूल प्लॅन पळयलो. त्या स्पॉटाचेर तो रावलो, ताणें स्वता वचून पळयलें. वेन्यूचेर गेलो, बोगद्याचेर जे आमचे लोक रावलेले तांकां मेळ्ळो, तेंचे मेमोरंडम घेतले. त्या लोकां कडसून, बोगद्याच्या लोकां कडसून सगळ्यांक लोकांक मेळ्ळो, मेमोरंडम घेतले. ते उपरांत तो रविंद्र भवनान येयलो. रविंद्र भवनान आमचे भरत लेणीचे लोक हांगा आसलेले तेंचे कडसून ताणें मेमोरंडम दिलें त्या लोकांनी. त्याच प्रमाणे मागीर बाकीचे आमचे जेटी वयले लोक आसलेले तेंच्यांनी एक सेपरेट मेमोरंडम दिलेलो आसा. आनी त्याच प्रमाणे आख्खे मुरगांवच्या लोकांच्या तर्फे आमचे मंडळ अध्यक्ष बाब अविनाश नाईक हेंच्यांनी एक ताका मेमोरंडम दिलेलो आसा. आनी तेज्या भितर जे लोकांक जी त्रास जावंक शकता आनी ह्या इव्हेंटाचो तेज्या बाबतींत बरयलेलें आसा. आयज आमी ह्या इव्हेंटाक खंयचूच ओपोज करना आनी हे तेंच्यांनी मेमोरंडम बरयलेलें आसा. तेज्या उपरांत सीएम आमचे सगळे कावन्सिलरांक मेळ्ळो. कावन्सिलरा कडेन भासाभास केली तेंचे कडेन. तेंचे सगळ्यांचे व्यू आयकून घेतले. आनी हे आख्खे जो एक बरो इव्हेंट, एक इंटरनॅशनल लेवलाचो इव्हेंट सीएमान तांकां सांगलो हेजो जो आउटकम येतलो, इकॉनॉमीक जो फायदो जातलो तो बाबा हेजो भरपूर आसा म्हणून. आनी तेज्या लागून जो इकॉनॉमीक बेनिफीट 800-900 क्रोर्साचो टर्न ओवर जो जातलो म्हणून हे आख्ख्या गोंया भितर टुरिजमाच्या सॅक्टरांत हे सुद्दां तांकां सगळ्यांक एक्सप्लेन करून दिलें. बट आयज खंय तरी म्हाका दिसता हेज्या फाटल्यान हे पॉलिटिकल रिवेंज घेवपाक लागून, पॉलिटिकली इश्यू करपाक लागून हो मुवमेंट जाल्लो आसा. आनी आयज हांवें एकूच स्टेटमेंट केल्लो आसा, जे लोकांक नाका ते म्हाका नाका आनी हांव सदांच लोकां बरोबर रावतलो. हो आसता, आमी कोणा कडेन जबरदस्ती करपाना. हांव आमदार जाल्लेल्याक हांवें केन्ना कोणा कडेन फोर्सफुली या जबरदस्ती कसलें काम करून दिना. आयज तेंचो सगळ्यांचो विचार घेवन म्हाजे सगळे आयकल्या उपरांत ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आयज अशें डिसिजन घेतलेलें आसा कित्याक हो जो रेसींग फॉर्म्युला 4 रेस जी जावपाची आसली मुरगांवान ती पोस्टपोन करपाची आनी तो वेन्यू आसा तोवूय शिफ्ट करया. तो म्हणटा जर मुरगांवच्या लोकांक नाका जाल्यार आपूण तो शिफ्ट करता. आमकां कितें फरक पडपाचें, आमी खंय नाल्यार खंय करतलोच तो. सो मुरगांवच्या लोकांक नाका आनी हांव म्हणटा मुरगांवच्या लोकांक सगळ्यांक जाय आसलो तो, सगळ्यांक जाय आसलो. बोगद्याच्या लोकांक थोड्यांकूच इफेक्ट जातलो बट तेवूय लोक आमी तांकांय नाका, तेंचो हे जालो. बट आयज जे हिसपान हो विशय ह्या कावन्सिलरांनी आनी एक्स आमदारान जे आपुणल्याक स्वताक बीजेपी म्हणटा, आमी बीजेपीचे कार्यकर्ते, आमी बीजेपीचे कावन्सिलर म्हणटा पळय, हे बीजेपीच्या लोकांनी एक्चुली हांकां हे सिरियस आसलेले विशयाचेर जाल्यार पार्टी प्रेजिडंट, भारतीय जनता पार्टी प्रेजिडंटा कडेन उलोवंक जाय आसलें, पार्टी लिडर्सां कडेन उलोवंक जाय, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक मेळोंक जाय आसलें. जाल्यार हेंच्यांनी मेळोना. हेंच्यांनी फक्त तो इश्यू केला खंय तरी म्हाका कमी दाखोवपाक लागून. बट आयज
ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान तांकां सांगलेलें आसा जर असो विशय आसा जाल्यार आपूण तो पोस्टपोन करता आनी दुसरे कडेन शिफ्ट करता आयज ते कावन्सिलर आमचे चीफ मिनिस्टराक सांगता ना हांगा तुमी कांय डिसिजन घेवं नाका आमचे बोगद्यार यो ते लोकांक मेळ अरे एक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जेन्ना हांवें तुमकां सगळ्यांक इनवायट केला आमचे सगळे बोगद्या वयले लोक हांगा येयलेले आसा सगळ्यांनी मेमोरंडम सीएमाक दिलेलो आसा तरी पासून ते म्हणटा कितें ते लोकांक यो आनी मेळ सो आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आपूण आनी थंय येयना जे लोकांनी आपल्याक मेळ्ळा तुमचो सगळ्यांचो व्यू घेवन तुमकां जर तो नाका जाल्यार आपूण व्हरता आयज म्हाका अशें दिसता की आयज आमच्या मुरगांवांत एक बरो जो प्रोग्राम जावपाचो एक इव्हेंट जावपाचो आसलो स्पोर्ट्स इव्हेंट जो आमच्या मुरगांवांत म्हणटा केन्नाच आमकां मेळोंक शकनासलो आयज तो आमकां मेळलो लकिली तो आयज आमचे कडसून गेल्लो आसा हांव मागता कितें जें जालां तेजे फाटल्यान कोण कारणभूत कितें आसा तें म्हाका खबर ना बट खंय तरी हो पॉलिटिकल इशू केल्या नंतर म्हाका दिसलें की बाबा हो आनी फुडें व्हरचो न्हू आमकां लोकां बरोबर रावंक जाय आनी लोकांक ना जाल्यार हो शिफ्ट करचो आनी त्या प्रमाणे हो पोस्टपोन जाला आनी हो आमच्या मुरगांव पासून आतां शिफ्ट जालेलो आसा फायनली आतां हो जो इव्हेंट आसा एज गूड एज गॉन पूण डीप इनसायड तुमकां हाजें दूख जाता काय वॉट यू थिंक वूड हॅव बीन हो इव्हेंट हांवें हाडून नासलो हो इव्हेंट जेन्ना सगळे कडेन तेंच्यांनी सर्वे केली पळय आय एम नॉट अ पर्सन हू हॅज बॉट दीस इव्हेंट ते लोक सर्वे करता ते सगळे इन्स्पेक्शन करता आनी ते ट्रॅक खंयसर फिजिबल आसा थंयसर ते वयतले तेंच्यांनी अशे 3 ट्रॅक गोंया भितर आयडेंटिफाय केलेले एक मिरामार केलेलो एक बिचोलीम केलेलो आनी एक मुर्मा गोवा तेंची टीम येवन तेंच्यांनी ही वायबिलिटी पळोवन जे बाबा हांगा फिजिबल आसा म्हणून तेंच्यांनी हो प्लेस तेंच्यांनी सिलेक्ट केलो तेज्या उपरांत ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान म्हाज्या वांगडा प्रेस कॉन्फरन्स घेवन एग्रीमेंट सायन केलो आनी म्हाका सांगलें की बाबा असो स्पोर्ट्स इव्हेंट आसा जेन्ना हांवें तेजे बद्दल फायंड आवट केलें जाल्यार इट वॉज अ इंटरनॅशनल स्पोर्ट्स इव्हेंट आनी हेज्या लागून सगळे आमचे यूथ आयज हे यूथ जे आसा पळय हे लोकांक जेंच्यांनी ओपोज केला कोणें कावन्सिलर हांव लोकांक कांय म्हणना लोकांचो कसलोच विशय ना हे जे पॉलिटिक्स करपा लागून हे कावन्सिलर आनी आपल्या आमदारान जे केलां ते म्हाका दिसता हे यूथ आसा ते तांकां सदांच कस करतले तांकां कस करतले हे यूथ कित्याक आयज यूथ इतले उमेदीन आसलेले कितें बाबा येदो इव्हेंट येता आनी आमकां हो इव्हेंट स्वता मुरमागांवान पळोवपाक मेळटलो म्हणून बऱ्यो बऱ्यो गाडयो पळोवपाक मेळटल्यो म्हणून बट आयज खंय तरी थोड्यांक हेजे लागून तांकां नाकाशें दिसलें म्हणून आमी तो हांवें म्हटलें जर लोकांक त्रास जाता जाल्यार तो शिफ्ट करचो म्हणून आनी त्या प्रमाणे कोण हाडटा ऑर्गनायझर कोण श्याम तुका आतां 10 फावटी सांगलें हांवें हो विशय आसा तो विशय आसा तो ऑर्गनायझर एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हे तुका सांगलें तुका हो गोवा गव्हर्मेंटाचे युनीट तेंच्यांनी ते ऑर्गनायज करता हे दॅट इज एक्झॅक्टली वॉट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सुद्दां म्हटलें मुर्मुगांव हॅज लॉस्ट दीस वन ऑपॉर्च्युनिटी आनी हेचो इकॉनॉमीक जो एडवांटेज आनी फायदो जो आमच्या लोकल्सांक जावपाचो स्वता जयंत जाधवान सीएमाक सांगलें एक आमी एक एग्जाम्पल दिलें एक लास्ट इयर पावर लिफ्टींग प्रोग्राम केल्लो आमी नॅशनल लेवलाचेर नॉट इंटरनॅशनल नॅशनल लेवलाचेर 3 दिसाचो जाल्यार तेन्ना आख्खे मुर्मुगांवची हॉटेलां फूल जावन तांकां मडगांवान दुसरे कडेन रावचें पडलें सगळे रिक्षाकार पायलट वाले टॅक्सी वाले सगळे एंगेज जालेले येदो व्हडलो बिझनस जाल्लो सो असो एक धाकटो इव्हेंट पावर लिफ्टिंगाचो केल्या नंतर सुद्दां तेजो इम्पॅक्ट जालो तो हो इव्हेंट जालो तेजो इम्पॅक्ट खूब जावपाचो आयज तुमी आमचे यूथ पळयला कितलेशे यूथ असलेले हांगा आयज सगळे जाण भायर सरलेले यूथ तांकां सुद्दां दूख लागलेलें आसा ते आयज कितें ते म्हूण तेन्ना करूनच घेवया हांवें म्हणलें आमकां ती दादागिरी करून आनी तशें नाका बऱ्या भशेन आमी करून घेवया आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आमचे कळकळ आयकून आमचो रिक्वेस्ट आसूं आयकून तेणें तो पोस्टपोन केलेलो आसा आनी तो शिफ्ट केलेलो आसा फ्रॉम मुर्मुगांव फायनली लोकां खातीर तुमी हो प्रोग्राम चेंज केलो सो इट नॉट फॉर पॉलिटिक्स हांवें स्टँड जो घेतला लोकांक नाका जाल्यार म्हाका नाका आनी हो म्हाजो स्टँड सदांच आसतलो कित्याक आय एम हियर एज ए MLA फॉर द पीपल ऑफ मुर्मुगांव आनी म्हाका ह्या लोकांनी निवडून हाडून दिलेलो हांवें केन्ना भेदभाव करूं ना खंयच्याच लोकां भितर हांवें भेदभाव केलेलो ना आनी आमचे आख्खे मुर्मुगांवचे लोक म्हाजे लोक हे सगळे तेज्या लागून आयज मुर्मुगांवान टोटल शांतताय आसा सगळे लोक हॅप्पी आसा तेज्या लागून आनी हांव परत एकदां सगळ्यांक उलो मारता हो विशय न्हू तरेसून उलो मारता परत ट्युजडे मंगळ दीस ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर परत रवींद्र भवनान येत आसा म्हाजे घर स्कीम लॉन्च करपाक लागून मुर्मुगांव लोकांक लागून आनी जितले मुर्मुगांवचे लोक आसा हांव तांकां अपील करता म्हाजे घर स्किमीचे हेजी फॉर्मां जी डिस्ट्रिब्युशन जातली तेजो जो उद्घाटन जातलें इनॉग्रेशन जातलें ते आमचे रवींद्र भवनान ट्युजडे येता ते ट्युजडे आयज शेनवार 2 दिसां उपरांत ट्युजडे सकाळचे 10 हो प्रोग्राम आमी फिक्स केल्लो आसा हा मुद्दामून फॉर्म्युला 4 इव्हेंट
जो आमचो मार्मुगांव तालुक्यात मार्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन करपाचो आशिल्लो ताजो व्हेन्यू पळोवपाक आनी ताजो रूट पळोवपा खातीर आयिल्लो. एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा आनी फॉर्मुला 4 तेजें ऑर्गनायझेशन मेळून हो इव्हेंट गोंयांत येवचो, कारण फॉर्मुला 4 इट इज अ बीग इव्हेंट. तो जर इव्हेंट आयिल्लो म्हणजे गोंयांत हाडलेलो आमी इतक्याच खातीर तो टुरिजमाक खूब व्हडलें बूस्ट मेळटलें, जेणे करून बीग टर्नओवर जो आसा पळय हो टुरिजमाच्या क्षेत्रांत जातलो. आणि वास्को मार्मुगांव तालुक्यांत अशा पद्दतीचो इव्हेंट आमचो केन्ना जायना. ही सगळी संकल्पना दवरून आमी तो इव्हेंट हांगासर हाडपाचें डिसिजन घेतलेलें. सो म्हजे बरोबर आमचो मार्मुगांवचो आमदार संकल्प आनी दाजी वास्कोचो MLA दोगूय जाण आसा. सगळ्या कावन्सिलरांक सगळ्यांक मेळ्ळो, चेअरपर्सन आनी तांकां सगळ्यांक मेळ्ळो. ताज्या पयलीं हांव सायट पळोवन आयलो, लोकांकूय मेळ्ळो. खरें म्हणजे सोल्युशन पॉसिबल आसलें, अशें कांय नासलें की सोल्युशन सामकें ना. फक्त 400 मिटराचो रोड हो कंजेस्टेड रोड आशिल्लो. सेपरेटली तांकां रोड दिवपाकूय बी म्हणजे ते जे ऑर्गनायझर जे आसले तो सेपरेटली रस्तोय करपा खातीर वेगळो तांकां रोड दिवपाकूय तयार आसलो. इव्हेंट सगळे 3 दीस, शुक्रार, शेनवार आनी आयतार अशा 3 दिसाचो हो इव्हेंट आशिल्लो. आनी ह्या 3 दिसाच्या मदीं तितको वेळ जो रोड तांकां ना म्हणटालो तो वेगळो रोडूय मेळटालो. बट जर लोकांक इव्हेंट नाका म्हणजे गोंय सरकार पळयता आसतना गोंयच्या टुरिजमाचो, गोंयच्या इकॉनॉमीचो, लोकांच्या ओवरऑल इकॉनॉमीचो विचार करता. बट जर लोकांक नाका आसत म्हणजे कावन्सिलरांनी सांगलें की आमचे लोकल लोक ताका वेगवेगळ्या कारणां खातीर विरोध करतात. ओके, त्या खातीर लोकांक सामकोच जर नाका आसत जाल्यार आमी व्हेन्यू शिफ्ट करता आनी डेट पोस्टपोन करता. एकच विशय आसा. So you met different official. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.